वो विडियो तुम काल चोयल आसतले जे 365 चे एक न्यूजार एक आमगे कोणे क्वेट्सान वा तेणे आग्नेल फेर्नांडीस म्हूण एक विडियो वायरल केला फेक न्यूज दोन फ्लायट गेले म्हूण क्वेट्सान आतां तेणे आमकां सांगचे बाबा ह्यो दोन फ्लायट केन्ना गेले आनी खंयच्या टायमार गेले ते तो म्हणटा ही पयस 26 फ्लायट गेल चोय ती खूंय आपणी आमी वावल जाय म्हण तितू आनी एक चार जाणां आहाय तितू बाबा तुवें ते पोके न्यूज घालून तूं कोणाक फोटयता तुगे आमकां फोटयत न्हू तुवें आयज ते कोण ते आमगे भुरगे काय बरे तोंडाट वावुरलोले जावं तुवें तेंचे बाबा सुरी मारली मरे फाटल्यान सोन हांवें पयचे मुगे विडियोन सांगलोले पॉलिटिक्स करपाक मातशें बोन कर आनी कोरोना टायमार कितें तरी बरें कराय म्हण अशें करून तुमी गोंयकारांचेर सुरी मारताय मरे ते बाबडे आतां भुरगीं कोणूय तरी बरें कितें करून तुमची दोळे आतां उक्ती जाले काय म्हणजे तुमकां दिसलें आसतलें जे भुरगीं वयर सरल्या ते मातशें चोवपाक जायना जाला आसता तुमचे कडेन तुमकां कांय बरें नांव आसलो मरे तुमी हेज्या पयलीं कांय बरें हांवें पासून आयकलां पयलीं तुमकां कांय बरें नांव आसलोलें आतां तुमी ते चिखलाचे फातर मात चिकल मरे आंगार उडयले मरे तुमी दाखोवन दिलें तूं वच आनी तो परत न्यूज काड आनी तो पळय तुगे कमेंट्स कितें येयले तेतूंत पयलीं तेंकां आन्सर कराय मरे लोकांक आन्सर कराय आन्सर कराय तो सगळ्यांक खबर आसा फेक न्यूज म्हूण सगळ्यांक खबर आसा फेक न्यूज तुमकां कांय बरें नांव आसलोलें तुमी पोंदा उडयले मरे ते आयज कोण बाबडे ते हेन्स उगडास करता कोण आमगेलो रुजरी फन्स सनिदा केपे तेंच कांय बरो लोक उगडास करताय मरे आनी तुमी हे टायमार सोडून वचपाक उकतार आनी हेच्या पयलीं कांय बरे लोकूय सोडून गेले बरें बरें आनी तुमी मरे आतां तुमी नांव आसलोले अशें करून तुमी तुमगे टायम जालो मरे ते पोके न्यूज घालून ते कोण शिकयलेले भाशेन येयन थिंगा उलयता ही न्हू हे सगळे लोकांक कळट गेले तूं भिनाका चोय थिंगा वच आनी मातशें परत काड तुगेले आनी चोय तुगेले बाबा कमेंट्स कितें येयलाय ते चिखलाचे फातर मान बेश्टे मरे तुमी चिकल तुका मरे कोणे तरी शिकयले मरे हे आनी तूं तें उलयला आरे आमगे ते तोंडाट भुरगीं कोणूय जाल्यार तो एक गोंय सावन कोण वॅलन्सी आहा जावं हिंग कोण तो प्रिन्स प्रसाद आहा जावं तो सेबीन अरुणा आहा ते बाबडे काय बरें वयर सरलो मरे वयर सरलो म्हणजे कितें तें कितें नांव जोडपाक वयर सरलो न्हय तेणें कितें तरी बरें काम केलें आनी तुमी बरें काम करून नासोणा पोके फार फोडले तरी आसून लोकांक तुमगे नाटक कळ्ळीं आनी तुमी आतां सकल सारके सकल पळय तुमी चोवपाक गेले जाल्यार आतां तुका तें कोण शिकयला वो तुमी कोणाक पयशे घेयले वो कित म्हूण कोण जाणा आतां आरे तुमकां कांय बरें नांव आसलोलें कित्याक एकमेकां चाडून घाताय बाबा आं तुवें चोवपाक गेल्या तुवें आतां ते प्रिन्स प्रसादाचे मारली सुरी तो वॅलन्सीचे मारली ते सायड तो सेबीन अरुण आहा आनी एकलो आहा कोण हेजो आमगेलो फ्लायटाचो इन्चार्ज आहा तो तेंचे मारले मरे तुवें सुरी इवन इंडियन एम्बसीचे पासून मारले पूण लोकांक कळटा तुमगेले लोकांक कळटा तुमगेले हे नाटकां आरे तुमी वावर पुराय मरे तुमी हेज्या पयली बरें काम केलें मरे बेश्या तुमी अन्नासतोणा तेणे फ्लायट तेणे केल्या अरेंज केल्या आनी नांव जोडटाय तुमी हांवें पयर मुगे डायलॉग मारलो त्या पासून सारके आसलोले आरे तुमकां तर कोण कुसलायन घालता जाल्यार हेसो वखतार बाबी कुसलायन घेयना काय आनी हे चोय आतां तुमी दाखोवन दिले तुमचे असो मनशा लागून मरे कोरोना पासून वचना कोरोना पासून वचना कित्याक हे कोरोना तर वयतले जाल्यार आमी सगळ्यांक मेळोन एक वावर करपाक जायो मागणेंय करूंक जाय आमी आनी हे तुमी अशें करून पॉलिटिक्स करताय एकमेकां तुमकां मरे नोसाय जाता वो कितें आहा ताका लागून हेचो हे मातशें कोरोना वचना आनी ते सायडी दोग जाण एमएलए पासून आहा हे फ्लायट व्हरपाक आनी तूं घेता बोलत्याचे ना मागीर हेचे वयल्यान कळ्ळें न्ही बाबा लोकांकूय कळ्ळें तुका हिंगा कोणें तरी शिकवयन बसयला वो कित तरी केलें अशें म्हण तुका बरें नांव आसलो तुमी मरे बेश्टी सकाळ उडयलें मरे आतां तुमकां आनी नांव आनी आतां खंयचे उरले रे आतां सगळें तुमगे आख्या लोकांक कळ्ळें मरे तुमगेलें ही नाटकां तूं लोकांक कळ्ळें आं तुमचें रूप मरे तुमचें रूप मरे आज्याचें आनी तुमचें आतां कर्तूक कळ्ळें लेख्यात लोकांक देंवचारा म्हूण तुमी पोके न्यूज घेवन घालताय सगळें लोकांक कळटा तुमगेलें चोय वच आनी मातशें तुगे कमेंट्स चोय दाखयता पयलीं
आनी ते बाबडे वयर सरलो भुरग्यां तुमी एक्चुली तेंक सपोर्ट करूंक जाय आसलो आनी ते लोकां ते बेश्टे 365 न्यूज घालून लोकां ते पोके फार सोडटाय चल आनी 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 कांय सांगपा ना तुमी आतां तुमगे नांव तुमी चोयलां आतां खंय पावलें सगळें लोकांक खबर आसा बाबा ओके चल मोग आसूं देव बरें करूं.